जेजूची शांती तुमकां सगल्यांक म्हज्या प्रितीच्या भाव भयणींनो आनी कोण देवाच्या उतराक आशेल्यांत तानेल्यांत भुकेल्यांत ताका सगल्यांक जेजूच्या नांवान आयो करता हे म्हज्या यूट्यूब चॅनलान। आनी आयच्या दिसाचो विशय हांव घेवन आयला दानियेलाच्या पुस्तकांतल्यान 27:27 तो प्रितीच्या भाव भयणींनो ह्या वेळार आमी सगळीं पवित्र पुस्तक उक्तें करून ह्या दानियेलाच्या पुस्तकांतल्यान 27:27 आमी वाचुया। तो थारोन दिता, सुटका दिता, अंतराळार आनी प्रितुमेर तो अजापां आनी विस्मितां करता। शिवाच्या चोपक्यांतलो ताणें दानियेलाक सोडयलो। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया। तो प्रितीच्या भाव भयणींनो ह्या वेळार आमी सगळीं हे पवित्र पुस्तकांतलें हें जिवें उतर आमी वाचुया। ताची एक एक उतर आमी इस्कुटावन सोजमणी आमी घेवया। तर देवाचें उतर म्हणटा तो थारोन दिता, सुटका दिता। खरेंच जिवो देव आमकां थारोन दिता आनीक सुटकाय दिता। तशे परी अंतराळार आनी प्रितुमेर तो अजापां आनी विस्मितां करता। जाल्यार देव आमचे सोबें अंतराळार आनी प्रितुमेर तो अजापां आनी विस्मितां करता, जाल्यार आमच्या जिवितांत तो अजापां विस्मितां घडोवन हाडटलो आनी करतलो। शिवाच्या चोपक्यांतलो ताणें दानियेलाक सोडयलो। जाल्यार जरी तर आमी कसलेय वादळांत आसां, कोश्टांत आसां, त्रासांत आसां, जाल्यार ह्या चोपक्यांतलो तो आमकांय सोडयतलो। कित्याक ह्या देवाचें उतर म्हणटा शिवाच्या चोपक्यांतलो ताणें दानियेलाक सोडयलो, जाल्यार देव आमकांय सोडयतलो आनीक आमची थारोन तो करतलो आनी आमकांय तो सुटका दितलो। तो प्रितीच्या भाव भयणींनो ह्या वेळार म्हजें मागणें जाता तितलें हें पवित्र पुस्तक तुमी वाचात आनीक आयचे ह्या संदेशांतल्यान तुमी ह्या संदेशाचेर नियाळ करात। कित्याक हे दानियेलाच्या पुस्तकांतल्यान 27:27 आमकां शिकयता आनीक ही शिकवण घेवन आमी फुडें सरुया आनी एकल्याच सर्वेस्परा देवाचेर आमी भावार्थ दवरुया। कित्याक तोच आमकां थारोन दिवपी आनी तोच आमकां सुटका दिवपी। जो कोण हो म्हजो व्हिडिओ पळयता तांकां हांव उलो करतां, जे कोणाक देवाचें उतर मेळोंक ना तांकां हें देवाचें उतर तुमी दियात आनी हें देवाचें उतर चारूय कोनशांनी पोरपोट जावं दी। आनी जो कोण हो म्हजो व्हिडिओ पळयता तांकां परत एक पावट हांव जेजूची शांती म्हणटा आनी इतल्यान हांव म्हजो व्हिडिओ सोंपयतां।